भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे दय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. Psalm 25 verse 15 ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां जण एकल्याक देवाचे उतार अशें म्हणटा. बघाचे न्हू देवाच्या उतरांत हो मंगळाचो दीस आमी आराम करया. देवाच्या उतरांत हो दीस आराम करता आसतना तेच उतार आमकां सुटका आनी सडवण लाभयता. तेच उतार आमकां आशिर्वादीत करता. तेच उतार आमकां बेसांवांनी भरता. म्हज्या मगाचे न्हू एक ल्हानशें टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. एका पारगांवांत हांव दिल्ली टेस्टमनी अशें आसा की रोमन्स चॅप्टर 8 verse 31 जर देव म्हज्या पक्ष आसा तर कोण म्हज्या विरुद्ध रावंक शकता. ही बहीण म्हणा लागली की हांव आतांच कामाक लागली. कामाक लागून 4 म्हयन्यांनी पयले कोण कामाक आसली तांणी म्हजेर एक अपराध मांडलो. कित्याक म्हणल्यार तेंच्या घरांत चोरी जाली आनी चोरी असो अपराध म्हजेर आयलो. आनी बॉस म्हणा लागले की 4 दीस टायम दिता तुका हांगा तो डिपोर्ट करता तुवें इंडिया वचचें पडटा. तसल्या परिस्थितीर हांवें हर एक दीस मागणी आयकता आसतना उतार बरोवन घेतले आसते. रोमन्स 8:31 हांवें सडनली खंय तो धैर्य येयलें म्हाका कळीत ना. हांवें इतलेंच म्हणलें मॅडमीक मॅडम हांवें चूक करूंक ना. आज कोणें केलां कितें म्हाका कळीत ना. जर देव म्हज्या पक्ष आसा तर म्हाका हांगा दवरतलो नाजाल्यार ह्या गांवांतून म्हाका इंडिया व्हरून पावयतलो. कित्याक हांव म्हज्या देवाचेर वंदवान आयलां. म्हज्या देवाचे कायदे पळटा. म्हज्या देवा सांगता हांव भियोन आसा. त्या खातीर हांवें असलें काम करूंक ना. जर देव म्हज्या पक्षान आसा तसो देव म्हाका निवारता. म्हज्या मोगाचेर पयलो दीस गेलो. बट त्या मॅडमी कितें अशें भोगलें. ही बहीण धैर्यान उलयता आसतना कितेंय का भोगलें जाल्यार ही शांत जाली. पयलो दीस गेलो. दुसरो 4 दीस टायम ह्या बहिणीची टिकेट बूक करून जाली. दुसऱ्या दिसा कोणें त्या घरांत चोरी केला. ती बहीण इंडियाची न्ही त्या गांवची न्ही दुसऱ्या गांवची बहीण. त्या कठीण 4 वरार कुलकुलो ताप येवंक सुरू जालो. राती 8 वरार ताका श्वास काडूंक कश्ट मारले. कित्याक ही घडीत घडटा आसतना थंय 4 जाणां चेडवां कामाची आसली आनी हे 5 जाणां
तशेंच ही बॉसी आसली 8 वरां ब्रिथींग प्रॉब्लम सुरू जाले आनी मॅडमीक आपयले आनी मॅडम आयली मॅडमीचे हात धर रडोन म्हणा लागली म्हजे गांवाचेले समस्या असले ते अर्जंट पयशांची गरज असले आनी त्या खातीर हांवें तुज्या घरची चोरी केली ह्या भुरग्याचेर अपराध मांडला म्हाका बक्षी म्हजी चूक जाला कित्याक म्हाका ब्रिथींग प्रॉब्लम जाता त्याने त्या दीस उच्चारले उतार जर देव म्हज्या पक्षान आसा देव म्हज्या पक्षान आसा तर म्हाका हांगा दवरतलो नाजाल्यार तो म्हाका इंडियाक व्हरतलो खंडीत जावन ते कंटिन्यू दोळान तुका मागच्या हांवें पळयलां ताची चूक ना म्हजी चूक जावन आसा म्हज्या मोगाचेर आज आमी मागया सगळे साम 25 वर्स 15 सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा म्हजे दोळे सदांकाल सर्वेस्पराचेर लायलेले आसात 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 कित्याक तो म्हजे पांय पासांतले सुटयता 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 म्हजेर ताची दिश्ट म्हजेर दिश्ट घाल म्हजेर दिश्ट घाल आनी म्हजी दया कर आनी म्हजी दया आनी म्हजी दया कर आनी म्हजी दया म्हजे दोळे सदांकाल सर्वेस्पराचेर लायलेले आसात म्हजे दोळे सदांकाल सर्वेस्पराचेर लायलेले कित्याक आसात तो म्हजे पांय पासांतले सुटयता कित्याक तो म्हजे पांय पासांतले कित्याक सुटयता तो म्हजे पांय पासांतले सुटयता कित्याक तो म्हजे पांय पासांतले सुटयता कित्याक तो म्हजे पांय पासांतले सुटयता कित्याक तो म्हजे पांय पासांतले सुटयता एक घडी आमचे दोळे धांपया बापा तुका आमी अर्घा दिता तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिन वाजता बापा हो सकाळीचो वेळ तुज्या हातान समर्पित करता आसतना तुवें केल्ल्या सर बरापणा तुज्या सर उपकाराक हांव काळजांतून अर्घा दिता बापा हर एक दिसान दीस म्हजे पांय पासांतलो तूं सुटयताय दिसान दीस वायटा सांबाळनाशें म्हाका तूं राखून व्हरताय त्या तुज्या काकुती खातीर त्या तुज्या वर्त्या मोगा खातीर हांव काळजांतावन अर्घा दिता वाकणटा आनी दिन वाजता म्हज्या मोगाचें न्हू आज उतार घेवया काल सांगल्या बरीच दानियल प्रवादी पुस्तकांत 22:1 ओळी एक थावनूच आमी वाचच्या बो आपुरबायन कित्याक म्हळ्यार आज बो आपुरबायचे उतार कित्याक ह्या दिसान दानियल प्रवादी विशयांतच आमी सांगून आसा बो आपुरबायचे उतार आज देवाचे ॲडव्हेंटाचे दिसा आमी नियाळ्या सकाळी चळवाचे आमी जुदाच्या राया जेहोयाकीमाच्या राजवटीच्या 3ऱ्या वर्सा बाबिलोनाच्या राया नेबुकदनेझरान जेरुसलेमाक येवन ताका वेडो घालो नेबुकदनेझरान जेरुसलेमाक येवन ताका वेडो घालो सर्वेस्परान जुदाच्या राया जेहोयाकीमाक ताच्या हातांत दिलो देवाच्या मंदिराची थोडी आयदानाय ताच्या हातांत दिली नेबुकदनेझरान ती शिनार देशांत वेली आनी आपल्या देशाच्या भंडारांत दवरली आवळी 3 रायाळ आणि कुलीन घराण्यांतल्यान थोड्या इस्रायलितांक हाडूंक रायान आपल्या मुखेल हिजड्या आस्पेनाजाक आज्ञा दिली ते जावंक जाय असले कुडीचो कसलोच अवगुण नतलेले तरणाटे रुपेस्त सुशिक्षीत शाणे आणि रावळेरांत सेवा करूंक योग्य असले रायाच्या रावळेरांत सेवा करूंक योग्य जावन असले बरे दाटे मोठे तरणाटे तांकां जाय असले आस्पेनाजान तांकां कालदेयागरांची भास उलोवंक आनी बरोवंक शिकोवंक जाय आसली रायाच्या मेजा वयले जेवण आनी रायाच्या मेजा वयले बरे जेवण बरे मांस आनी दाकासुरो सदांच तांकां पियोंक दिवंक आसले या खावंक दिवंक बरे जेवण पुष्टी जावंक जाय आसले थोडी भास तांकां शिकोवंक आसले 3 वर्सां तांकां शिक्षण दिवंक जाय आसले 3 वर्सां त्या सोद रावून तांकां शिक्षण घेवंक आसले आनी त्या उपरांत तांणी रायाची सेवेक लागूंक जाय आसले रायाच्या सेवेक 3 वर्सां उपरांत रायाच्या सेवेक तांकां लागूंक जावन आसले तांचे मदें जुदाचे कुळयेंतले दानियेल हनानिया मिशाएल आनी अजारिया आसले
मुखेल हिजड्यानं तांकां दुसरी नांवां दिली. दानियेलाक बेल्तेशच्चर आनी हनानियाक श्रद्धक, मिशेलाक मेशक आनी अजारियाक अबेदनेगो. पूण आपूण रायाचे जेवण जेवून आनी ताका सिरो पियोवन आपणाक बेश्टोवचो ना म्हूण दानियेलान निश्चय केलो. दानियेलान आतां इम्पॉर्टंट जावन आसा. दानियेलान अशें निर्धार केलो की आपूण रायाचें जेवण जेवचें ना. म्हळ्यार इस्रायल घरात दुकरा मासांनी खावंक नातले ते दळा आनी खायनातले. रायाच्या मेजा वयले हांव जेवण जेवचो ना. इवन ताणें कितें भेटयलें तें पिवचो ना, हें खावचो ना, सोरो वायन दाका सोरो हे खंयचे पिवचो ना म्हणून दानियेलान निर्धार केलो. म्हळ्यार हांव पवित्रपणान जियेता म्हणून एक निर्धार केलो. पळय आमचे भोव आपुरबायचे घडीत हांगा म्हणटा पूण आपूण रायाचें जेवण जेवना जेवन आनी दाका सोरो पिवन आपणाकच भ्रश्ट करून घेवचो ना म्हणून दानियेलान निश्चय केलो. भ्रश्ट करचो ना म्हणून. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16 म्हणटा की तूं देवाचें मंदिर, देवाचो आत्मो तुज्या भितर वस्तिकान आसा. ह्या आडवेंटांत आमी एक निचेव घेवंक जाय. वायटा हात घालून भ्रश्ट करून घेवचो ना. पळया ह्या भुरग्यान ह्या स्त्रियेन पारगांवांत गेल्ल्या वेळार अपराध म्हणलो, चोरी असो, ती म्हणा लागली म्हजो देव म्हज्या पक्षान आसा. म्हज्या देवाच्या दोळ्या मुखार हांव वायट करची ना. म्हज्या देवाच्या दोळ्या मुखार हांव पाता करची ना. केला जाल्यार मॅडम हांव सच सांगता हांवें तशें करूंक ना. जर देव म्हज्या पक्षान आसा म्हाका हांगा दवरतलो. जर कितेंय म्हणजे सोडून जाल्यार हांगा तो धाडटालो. डायरेक्टली ती उलोवंक लागली. आता पळय दानियेला विशय परतून या मुखार वळी 9. देखून दानियेलान आपणाकच बसवंक मुखेल हिजड्यान ताका कारण दिवं नये म्हूण ताणें ताचे लागीं विनंती केली. देवान दानियेलाक मुखेल हिजड्याचो मोग आनी ताची दया लाभयली. कित्याक म्हळ्यार दानियल मागा लागलो त्या वेळार देवा मुखेल हिजड्याचें मन कणवळें आनी मोवाळें. कित्याक म्हाका तांचें मांस खावंक नाका, दाका सोरो पिवंक नाका. हांवें निश्चय केला तुज्या खातीर हांव पवित्रपणान जियेतलो. हांव दानियल, श्रद्धक, मेशक, अबेदनेगो आमी सगळीं जाणां पवित्रपणान जियेतले. हांव पवित्रपणान इनाम आसा. पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत 21:15-16 अशें म्हणटा की बगर तुमकां आपण दिलो देव जसे भाग्यवान तशे तुमी भाग्यवान जाया. परतून म्हणटा बगर तुमकां आपण दिलो देव जसे भाग्यवान तशे तुमी भाग्यवान जाया. सर तुमच्या सालीन भाग्यवान जाया. पवित्र पुस्तके अशें बरोवन आसा हांव भाग्यवान देखून तुमी भाग्यवान जायचे. हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवान जायचे. हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवान जायचे. भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवान जायचे. दानियेलान, श्रद्धक, मेशक, अबेदनेगो त्या कांय जाण निर्धार केलो की आमी भ्रश्ट करची वस्त, आमकां मेळोवची वस्त आमी खावची ना, दाका सोरो पिवचें ना. पळय कितें आपुरबाचो निर्धार ताणें केलो. ते निर्धाराचो प्रतिफळ कितें म्हणून मुखार सगळे वाचता जाल्यार थोडे वाचता हांव म्हज्या मगजो आयकाय. कित्याक म्हळ्यार जेन्ना तूं निचेव करताय ह्या आद्वेंतान हे बरे जिवी जिवंक निचेव करता आमी. खरेंच मात आमचे भितरले मेळेपण काडूंक आमी निचेव करता. न्हय की 40 दिसां खातीर मात्र न्हय, आद्वेंताच्या थोड्या हप्त्या खातीर मात्र न्हय. आमच्या जिवितान हर एक घडी हो निर्धार आसूंक जाय. कोणें दानियेलान मुखेल पात्र वयसून घेतलो आनी म्हणा लागलो की मुखेल हिजड्या म्हणा लागलो की आमी रायाच्या मेजाचें जेवण जेवची ना. मुखेल हिजडो म्हणा लागलो की जर तुमी तशें करिना जाल्यार रायान म्हाका तुमकां पळोवंक दिला. बाय चान्स आनीक 3 वर्सां मुखार रायाच्या मुखार उबे रावता आसतना तुम्ही बारीक जाल्ली वय जाल्यार म्हाका तो जिवीशी मारतलो. तुम्ही ते करूंकूच जाय. देखून दानियल म्हणा लागलो की 10 दीस आमकां टायम दी, 10 दीस आमकां तरकारी म्हळ्यार वेजिटेबल दी आनी उदक दी. जर 10 दीस आमी बारीक जाल्या, इवन भागल्या, इवन आमच्या मुखार म्हण गळोन गेल्ले वय जाल्यार तूं कितें सांगताय ते आमी करूंक तयार आसा. म्हळ्यार रायाच्या मेजा वयले जेवण जेव आमी तयार आसा. जर 10 दीस हे वेजिटेबल तरकारी खावन उदक पिवन आमी मोठे जाल्ले वय जाल्यार, फुडफुडी जाल्ले वय जाल्यार आमी सांगल्या बरी तुवें आयकाचें. मुखेल हिजडो म्हणलो येस तयार जालो. 10 दीस
तांकां तरकारी म्हळ्यार व्हेजिटेबल आनी पिवंक उदक मात्र दिवंक सुरू केलें. 10 दिसां उपरांत मुखेल इस्रायला मुखार येता आसतना ते मोठे धाटे मोठे जावन सोबीत जावन आसले. म्हज्या मगज टायम येयलो रायाच्या मुखार उबे रावचो. ते रायाच्या मुखार उबे रावता आसतना म्हज्या मगजचो राय सगळ्यांक पळयता. कित्याक म्हळ्यार रायाच्या मेजा वयले जेवण जेवल्ल्यांक दाकासोर पियेल्ल्यांक पळयता आसतना तांच्यांकी सोबीत आनी मोठायन धाटे मोठे जाणवायन वर्त्या सत्तेन देवान बरले. डॅनियल, श्रद्धक, मेशक, अबेदनेगो तांकां राय पळोवन धाटाक जालो. उतार म्हणटागी एगडी पळया ओळी 17 थावन एगडी पळया 17. ह्या सोग तरणाट्यांक देवान गिन्यान दिले. देवान म्हज्या मग पळया तांणी तरकारी खाल्ल्या द्वारी, व्हेजिटेबल खाल्ल्या द्वारी, दाकासोर पियानातल्या द्वारी, रायाच्या मेजाचे जेवण जेवण आसतना भ्रश्ट कणगेनातल्या द्वारी देवान फर्स्ट गिफ्ट तांकां गिन्यानाचे दिले. वाचे एगडी देवान गिन्यान दिले आनी तांकां सगळ्या साहित्याची आनी जाणवायेची वळख करून दिली. दानियेलाक हर एक जिन्साच्या दर्शनाचो आनी स्वप्नांचो अर्थ दिवचे, शब्दांचो अर्थ सांगचे देणे आसले. देवान तांकां दिले. म्हज्या मगजनू कित्याक हे सांगता म्हणल्यार बरें करून वाचात तुमकां कळटा. कित्याक म्हळ्यार एक प्राचिता द्वारी देव कितली धारा आमच्या जिवितान उक्ते करता. तांणी बरें करून मांस खावन, बरें करून दाकासोर पिवन, धाटे मोठे जावन बरें करून राव येत आसले. तांणी तांच्या कुडीची दंडोळणी केली. कित्याक राय कारभारपणान रासलेची जायची जाल्यार दंडोळणेची गरज आसा म्हणून, प्राचिताची गरज आसा म्हणून तांकां कळीत आसते. सौगास आनी तरणाटे हे तांणी बरें खावच्या टायमार, बरें जेवच्या टायमार, बरें पिवच्या टायमार आपल्या कुडीची तांणी दंडोळणी केली. कुडीची म्हाका उडास 2019 कोविडाच्या त्याच वर्सा बापूर्वेचो उडास म्हाका. आमी डिसायड केले 25th क्रिसमस उपरांत आमी गोवा भोंवंक वयचे म्हणून. त्याच 25 राती देव म्हणा लागलो की चायनान कोविड विस्तारूंक सुरू जाला. आज राती तुमी म्हज्या सांगाता बसतात की. तेन्ना रॉयसाना विचारले आनी आमी दोगांय जाण एक रात होल नायट आमी सोगम्या सांगाता बसता. परतून सकाळी मागणें काबार जावच्या पयले देव म्हणालो फाल्यां बसताय की. आमी दुसऱ्या दीस बसल्या. तिसऱ्या दिसा आमी टिकेट काडल्या गोवा वचूंक. टिकेट कॅन्सल केली. 1 वीक बसल्या. 1 वीक मात्र न्ही म्हज्या मगजच्या सुमार 92 नायट्स आमी सक्रामेंता मुखार बसल्या. तो प्राचीत, ती मागण्याची मांडावळ, ती दंडोळणी आज संवसारांत ज्या 92 नायट्स वाचलो बायबल हर एक घरांनी आज देवान पावीत केला. म्हज्या मगाच्या कितेंय करीचे जाल्यार आमकां दंडोळणी जायची, प्राचीत आदारचे. हे तरणाटे आनी बरें जेवण तांकां असलें. रायान हुकूम दिल्ली की तांकां बरें करून पळोवंक जाय. तांकां कितें जाय तें दिवचें, कितें खाता तें दिवचें. तांणी पुश्टी जायचे, जाणवायन बरोवचे आनी बरें हेल्दी आसाचे. डॅनियल, श्रद्धक, मेशक, अबेदनेगो तांणी कितें विंचून काडले? ओन्ली व्हेजिटेबल आनी उदक. आमी दंडोळणी करता मुखल्या हंतार, मुखल्या पावंड्याचेर, उदरगतीच्या पावंड्याचेर पावचे जाल्यार आज दंडोळणीची गरज आसा म्हूण तांकां कळ्ळी. भ्रश्टिल्ले इवन खंयचे पातक्या कारण जावचे, मेळेकरचे जिविताचे खंयची वस्तू आमी हात लायना. पळया ताचो निर्धार देवाक पावलो. मात दंडोळणी तांणी कंटिन्यू केली. त्या दंडोळणेद्वारे देवा तांकां गिन्यान दिले आनी सगळ्या साहित्याची जाणवायची वळख दिली. दानियेलाक सर्जनाच्या दर्शनाचो स्वप्नाचो अर्थ सांगचे वर्ते देणे दिले. तांकां आपणा मुखार हाडूंक रायान नेमलेलो वेळ आयिल्लो तेन्ना मुखेल हिजड्यान तांकां नेबुकदनेझराच्या मुखार हाडले आनी राय तांचे कडेन उलयलो. डॅनियल, हनानिया, मिशेल आनी आजारिया हांचे सारको सगळ्या तरणाटां मदें कोणूच नातलो.
ह्या 4 जाणां तरणाट्या बरी सगळ्या ग्रुपांत कोणी तरणाटे नातले आणि केल्ले कितें ओन्ली वेजिटेबल आनी उदक. म्हज्या मगाच्यानो ॲडव्हेंटाच्या काळार आमच्या दंडोळणेक देव प्रतिफळ लाभयता. पण हे बरें वाचले जाला. आज तुमकां कळटा की रायान तांकां बरो हुद्दो दिलो. तरणाट्यानो हे लायनीर तुमी आसात जांफ्रो, ह्या ॲडव्हेंटान एक निर्धार करा. जांफ्रो म्हज्या मगाच्यानो थोड्या विशयां तुमी स्टक जाला. जांफ्रो ह्या ॲडव्हेंटांत एक निर्धार करा. म्हजी दंडोळणी हांव करतलो. जसे डॅनियल, श्रद्धक, मेशक, अबेदनगोन कशे दंडोळणी केली तशे आज ह्या मोठवी दंडोळणी कर म्हजी जेजूची सकत हांव अनुभव करतलो म्हणून एक निर्धार करया. तोच बाप आम्हा सर्वांचेर आमचे आशिर्वादा, बेसांवां आनी कृपा लाभयतलो. आमेन. एकडे आमचे दोळे धांपया. ह्या गायनान भाग घेता आसतना समेची सकत आमी अनुभव करया. जेजू जण एकल्याक आमकां आपोवन आसा. आमचे कश्ट, आमचे दूख, आमची अस्कत काय आमचे उणेपण हळू करूंक जेजू आमकां जण एकल्या आपयता आसा. ह्या गायनाद्वारी जेजूक आमी उलो मारया आनी तेची सकत आनी सामर्थ्य आमी अनुभव करया. वेळार तुझ्या आत्म्यान भर जेजू. तुझ्या दैवी सत्यान आमकां भर जेजू. आमकां जण एकल्याक तूं आपोवन आसाय. आमची काळजां मनांत वसवाडून आसाय. तुझ्या स्पिरितान आमकां भर जेजू. तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. जण एकल्याक आदव्यांताच्या दिसा, ह्या आदव्यांताच्या काळार काळोखांतल्यान वसवाडाक येवंक आपयते आसा. काळोखांतल्यान वसवाडाक येवंक तो जेजू तुका आपोवण दिते आसा. आज वायटा पाटकन दैवी सगळं अनुभव करूंक जेजू तुका आपोवन आसा. ह्या वेळार आपोवन आसा जेजू तुका ह्या वेळार. वैसुम्या तुका आमची पुस्तक जण एकल्यांची हर एक दिसा तो धैर्यान आमकां भरता आसा. तो खंयच्याय घडये तूं उलो मारशी जाल्यार रे तो तक्षण तुज्या लागीं आसा. खंयच्याय घडये तूं ताका उलो मारशी जाल्यार रे जेजू तुज्या लागीं आसा. जेजू तुज्या लागीं आसा. जेजू आपयता जण एकल्याक ह्या वेळार. जॉयल जेजू तुका सकाळी चेवळ आपोवन आसा. तूं खंत करिनाका, भिया नाका. जांफ्रो समस्ये वळख जावन काकाल जाले जाल्यार पीटर, हर एकल्याची नांवां, जेसिंता जेजू कळीत आसा. ह्या वेळार जण एकल्याची नांवां जेजू कळीत आसा. तो तुज्या मुखल्यान वेतलो, दोंगर समातोल करतलो. आज आयसीयूत आसता, व्हेंटिलेटर आसता, मरणाच्या तोंडार आसता, लास्ट स्टेजीर आसल्या, कश्टाक वळख जाल्ल्या जण एकल्या भाव भयणांक तो आज आपोवन आसा. हांव तुका रक्षण दिता, हांव तुका राखून व्हरता, हांव तुका सांबाळून व्हरता. हांव तुजो देव तुज्या मुखार रावता. मोगाच्यानो आमी भोव आपुरबायन डॅनियल, श्रद्धक, मेशक, अबेदनेगो विशयान आयकल्या. उतार आमकां म्हणटा की भोव आपुरबायन आनी राय ताचे कडेन उलयलो. दानियल, हनानिया, मिशेल आनी अजारिया हाचे सारको सगळ्या तरणाट्या मदें कोणूच नातलो. देखून ते राज दरबाराचे सांदे जाले. तांचे एक दंडोळणे द्वारी राज दरबाराचे सांदे ते जाले. परतून म्हणटा ऐका, तांचे एका दंडोळणे द्वारी कित्या वर्स 8 म्हणटा, पूण आपूण रायाची जेवण जेवन आनी दाकासुरो पिवन आपणाकच भ्रश्टोंचे ना म्हणून दानियेलान, श्रद्धक, मेशक, अबेदनेगो निर्धार केलो. परतून म्हणटा, पूण आपूण रायाचे जेवण जेवन आनी दाकासुरो पिवन आपणाकच भ्रश्टोंचे ना म्हणून
ताणी निर्धार केलो. त्या खातीर होळी आमकां 20 म्हणटा कित्याक म्हणल्यार होळी 19 आमकां म्हणटा गे देखून ते राज दरबाराचे सांदे जाले. सांदे एक दंडोळणी उदरगतीच्या पावंड्यार तांकां व्हरून पावयले. म्हज्या मोगाचो आयचो मंगळाचो दीस आमकां जण एकल्यांक एक आशिर्वाद आसो, एक बेसांव आसो, एक कृपेचो जावन आसा. हांगाची 2 टेस्टमनी आयकून देवाक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. ग्रेटा डिसोजा म्हणले बहीण ताणें तावन आपली साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा गेल्या वर्सा एप्रिलांत म्हाका एक्सिडेंट जाल्लें आनी म्हज्या पेंगटाची सर्जरी करची आशिल्ली आनी ती पेंगटाची सर्जरी करून म्हाका रॉड घाल्ले. 6 म्हयन्यांनी ते रिकवरी जालें आनी उपरांत हांव परतून चॅकअपाक गेल्ल्या वेळार डॉक्टरांनी म्हज्या रायट पेंगटांत मायनर फ्रॅक्चर आसा म्हणून सांगलें. तांणी 21 डेजाचे गुळयो दिवन म्हाका बेड रेस्ट करूंक सांगलें आनी ते गूण जायनासल्यार म्हाका ऑपरेशन करची गरज आसा म्हणून तांणी कळीत केलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नाशिल्ली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागो नाशिल्ली आनी कालच्या दिसा हांव परतून टेस्टाक गेल्ल्या वेळार 21 डेजाच्या गुळयांनी म्हाका सक्कळी गूण जाला. म्हाका येदे व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा म्हज्या पुताचो रिपोर्ट कालच्या दिसा येवंक आसलो तरी पूण तूं कालच्या दिसा येवं नासलो. हांव भियेल्ली आनी हांव नायट विजिलाक नायगांव गेल्ल्या वेळार थंयसर हांवें कळनासतना ताचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर मागलें आनी देवाच्या दयेन आयच्या दिसा ताचो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आयला. कितेंच बादाक ताका जालें ना. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. म्हज्या मोगाचेनो आमी सुरवातेच देवाची उतार आमी वाचल्या. परतून आमी वाचचे नाका. घरा आसले विसना साम 23 आज वाचा. साम 23 तुमीच तुमच्या घरा वाचा आनी सोम्याच्या दैवी सक्तेचो अनुभव करा. आज दनपरा सलवणी रिणार कश्टान विजाच्या समस्येक वळख जाल्ल्या जण एकल्या खातीर आज माग्या. हर एका दनपरा 3 ते 4 व्हडा संख्यान तुमी भाग घेतात. त्या तरी सुखय नासतना 1 वराच्या आराधना कित्याक ह्या दिसान तुमी जायते बिजी आसात. फ्रॉम म्हज्या मोगाचेनो ह्या आद्व्यांताच्या काळार येताळे दनपरा खंयच्याय वेळार इल्लोसो बसा आनी येताना वेताना त्या आराधना आयकया. तसो देव आमकां राखूं दी, सांबाळूं दी, आशिर्वादीत करूं दी. तशेंच अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणेच ह्याच ब्रेस्तरा म्हज्या मोगाचेनो आमी 4 ब्रेस्तरा स्पेशल एडोरेशन दवरला. म्हळ्यार 4 ब्रेस्तार डेलिव्हरन्सा खातीर डेलिव्हरन्स एडोरेशन 7 to 9:15 पर्यंत आराधनांत ह्या जाग एनॉयटिंगा खातीर मागण्या खातीर तुमच्या तकलेर हात दवरून मागतले. कोणी फ्री आसा येया. व्हडा संख्यान सेंट जोसेफ द क्वार्कर चर्च बँड्राइस्ट सांजे 3 ते 4 आमच्या लाईव्ह जावंक आनी पवित्र विनवणे खातीर भायर दवरतले आनी हांव कावन्सिलिंगान त्या सुवातेर आसतलो. आनी एक अनाउन्समेंट जावन सायब साल्वादोर फिर्गस बेल्टांगडी हांगा 3 दिसाची ओपन कन्वेन्शन आसा. डिसेंबरचे 6, 7, 8 म्हळ्यार शुक्रार शेनवार आयतार. शुक्रार आनी शेनवार सांजे 4 ते 8 वरां पर्यंत अर्घा वाकाणी मिसाचें बलिदान आनी शिकोण आनी पवित्र विशेष आराधन गरजेवंता खातीर जण एकल्या खातीर मागणें. 8 तारीख आयतारा सकाळी 9 वरां तावन 1 वरां पर्यंत तरणाट्यांक भुरग्यांक व्हडा संख्यान येया. तुमकां जण एकल्यांक आपोवणें आसा आनी जण एकल्यांक तुमच्या गरजा खातीर आमी मागतले. हांव आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकूया. I'm Celine Pinto from Mira Road. My throat is a bit bad. I had a stroke in March, but through the intercession and prayers of Brother Prakash and their team, I'm here standing in front of you, a living miracle. And yesterday during the prayers, I was having that poking in my eyes and back pain I was getting. I was healed of 2 things. And I'm sorry, I'm still a bit nervous. And one more thing is, he said you'll get some good news on the phone. We are looking to sell for our house because of financial problems. And yesterday we got somebody for our house. And he sent me the token amount. So I thank God and Brother Prakash. And praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. UK तावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशयता.
ती म्हणटा म्हाका UKची विजा फावो जाल्ली आनी थंयसर आमी एक घर सोदून आसल्या आनी आमी कितलें घर सोदल्यारी आमकां घर मेळों नातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासली आनी आतां देवाच्या उतराच्या सक्तेन आमकां एक बरें घर फावो जालां. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळसंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. UK तावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा 2 वर्सां तावन हांव UK विजा खातीर राखून आशिल्ली. हांवें 3 फावटी IELTS आनी 2 फावटी OET एग्जाम बरयलें. त्या एग्जामांनी म्हाका बरें करून स्कोर करूंक जालें ना. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासली आनी आजाप म्हणल्या बरी म्हाका फेब्रुवारीच्या म्हयन्यांत बरे मार्क्स मेळ्ळे आनी म्हाका विजा फावो जाली. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळसंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. ऑस्टीन म्हणलो भाव इस्रायल तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हाका काम नातलें आनी हांव कामाच्या सोदनेर आशिल्लो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9:9. हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लो. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार कळनासतना हांव मागो नाशिल्लो आनी देवाच्या दयेन म्हाका आतां बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळसंतावन अर्गां दितां.